तुमचो आसरो तुमचो राखोंदा तुमचो मोगाळी तुमचो सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा तुमचो गोळी तुमचो वैसाचो तुमचो मोगाळीश तुमचो सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा
सौम्या हांगा हावासा सौम्या हांगा हावासा हांगा हावासा सौम्या हांगा हावासा सौम्या हांगा हावासा सौम्या हांगा हावासा आमच्या जाग्यार आमी बसचें दोळे जांपोवन हात उक्ते दवरून आमकां विचारया ह्या संवसारांत जियोवचें आमी संवसाराक चिटकोवन जियेता गी ह्या सौम्याक चिटकोवन जियेता वे संवसाराक आमी आयले हांव साबार वर्सां आदीं संवसारांत आमी आसा जायतो काळ तावन जायतीं वर्सां तावन संवसाराक आमच्या दोळ्यांनी पळोवन आसा हांव कानांनी आयकोन आसा आनी संवसारांत कितें घडटा तें सगळें आमच्या दोळ्यां आमकां रूप आमकां दिसून येता पूण हो संवसार शाश्वत न्ही आमच्या जिवितांत आमी पळयलां तर हो संवसार बदलता आनी बदलतलो मात्र न्ही ह्या संवसारांत जी बदलावन आमी देखता त्या बदलावने वरवीं आमी संवसाराक आकर्शीत जाता गी म्हणल्यार आमकां विचारया पूण देवाच्या उतर तुका आनी म्हाका आमकां सत्र दिता संवसाराची इश्टगात करचे म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनांत घे म्हणून आनी कोण संवसाराक चिटकाल्यांत लबदाल्यांत संवसाराचे गुलाम जाल्यांत ती संवसाराकच आशेवन संवसारांतच संवसाराच्या मनशां बरी जिवन आसतना संवसारांत आसा सर ताचें खोटेपण राग द्वेश हगे मोसर जिद्द पारीकपण महात्मे आसा काळोखाची सकत सर ताचे वायट करता संवसाराचो नास देवान आसलें सगळें सोबीत आसलें बरें आसलें पण आज मनशाच्या स्वार्था वरवीं अहंकारा वरवीं गर्वा वरवीं द्वेशा वरवीं सगळें नाश जाला संवसाराच्या समतोलान सगळें आज जायत्या रितीन मनशांनी नाश करून उडयला संवसार गडबड लढाय झगडें झुजां मात मनशां विरोध मनीस आज द्वेशा वरवीं मोग नासतना जियेल्ल्या वरवीं दुबळ्या धाकट्यांचो आज संवार जाता आमच्या दोळ्यां मुखार अनीत अन्याय अधर्म मात्र न्ही दुश्ट्यांत नश्ट्यांत जावचो तो नश्ट आमी पळोवन आसा आमच्या दोळ्यां आमकां घडचें वायट आमी पळोवन आसा मनशाक मनीस वळखना जाला कित्याक मनीस देवाक वळखना देखून देवाचो खरो मोग मनशाच्या काळजांत ना देखून सर ताचें वायट मेळ्ळें खोटेपण आमच्या दोळ्यां आमकां घडोवन आसा पण आमकां जेजून विंगड केला संवसारांत तावन ताणें आमकां मेकळें केलां सत्राय दिल्या संवसारांत आसात वय संवसाराचे जायनाकात म्हळां संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात म्हळां बदलाक सौम्याच्या हिणांत आसलेल्यांचें जिवीत ह्या जिविताचें रुपांतर जावं दी म्हळां आज आमी उजवाडाक साक्ष न्ही काळोखाक आज आमी सताक साक्ष न्ही फटीक आज आमी जिविताक साक्ष न्ही मरणाक आज आमी सर्गीच्या राजाक साक्ष न्ही ह्या संवसाराच्या वडपणाक
आमचें तें आसलें तें सादेपण बळेपण कालतेपण विश्वासपण मनशापण देवासपण आनी चड आनी चड वाडोवन दी तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या आपणा वरवीं ह्या संवसार आसलें वायट नपयस जावं दी बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वरां म्हणलो जेस आज उजवाडा वरवीं काळोखाचेर जैत व्हरूंक आमी शकता सता वरवीं फोटींचेर जैत व्हरूंक शकता जिवीत आपणावन मरणाचेर आमी जैत व्हरूंक शकता तेंचें जिवीत जियोंक आनी आनी तुवें आमी तें जिवीत जियेल्ल्या वरी हेरांनी तें पळोवन तें आपणावंक देव तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडाक सागसावन जियोंक वाट दाखोवन दी म्हूण मागया आनी गावया संसारार कोटेपो खंयसर पावला आमचे मनशापो खंय धांवन आयला संसारार कोटेपो खंयसर पावला आमचे मनशापो वळखाना मनीस आपल्या पेल्या समजना तो आपल्या देवा वळखाना मनीस आपल्या पेल्या समजना तो आपल्या देवा खंय गेला खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं खंय गेला खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं खंय धांवन आयला संवसारार कोटेपो खंयसर पावला आमचे मनशापो खंय धांवन आयला संवसारार कोटेपो खंयसर पावला आमचे मनशापो पोट मनशा न्हिदेंतलो जागो चिंत मनशा अंतुजें जाना पोट मनशा न्हिदेंतलो जागो चिंत मनशा अंतुजें जाना भायर सरतो नीतीक सोदून उलो मारतो वाटताची दर भायर सरतो नीतीक सोदून उलो मारतो वाटताची दर खंय धांवन आयला संवसारार कोटेपो खंयसर पावला आमचे मनशापो खंय धांवन आयला संवसारार कोटेपो खंयसर पावला आमचे मनशापो
व्हडय मनशा तुझे ते बोळेपण चडय मनशा तुझे ते देवास्पण व्हडय मनशा तुझे ते बोळेपण चडय मनशा तुझे ते देवास्पण चित्तून आयक देवाच्या बोल्या काळजान सल जेजूच्या उतरा चित्तून आयक देवाच्या बोल्या काळजान सल जेजूच्या उतरा खंय धांवन आयला संवसारार कोटेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण खंय धांवन आयला संवसारार कोटेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण खंय धांवन आयला संवसारार कोटेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण. ओ संसार ताचे सर वंदन्य ताचे सर आकर्षण सगळे नाश जाता म्हणटा जेजू. आमच्या दोळ्यांची पोस्टलावणी ह्या ग्रेस्काय सवर बसो येदोडवाची आशा ह्या काना जेवणाची नसण्याची आशा ह्या कुडीचें क्षणिक सुख सगळें अंतरतलें म्हणटा देवाचे उतर. पूण कोण बापाची खुशी करता तो मात सदां काळजी येतलो. बापाची खुशी कितें जावन आसा ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक जेजूक वळखोवचें आनी सतमानचें. बापाची खुशी जावन आसा ताच्या पुता मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लें तें उतार आमी पाळचें. आज संवसारांत आशिल्ल्यांक देवाक वळखूंक नाका देवाक सत मानूंक नाका मात्र आनी देवाची उतारी पाळूंक नाका. कित्याक देवाचे उतार पाळल्यार संवसारी मनशाक ताची खुशी करूंक ताका जायना देखून ताच्या खुशये परमें ताका जिवंक जायना देखून ह्या संवसारी सूख ताका आपणावंक जायना देखून. पूण मनीस नेना सदां काळ बाळटा ती शांती जेजू तावन मेळटा देखून जेजू म्हळ्यार संवसारांत तुमकां कश्ट कंत बेजार आसतलेच पूण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमकां सांगता म्हणलो जेजू. हांवें संवसाराचें जैत वालां तर तुमी म्हज्या शिसांनी म्हज्या पाटलावदारांनी जैत व्हरयत म्हणटा जेजू. कित्याक तो संवसारांत आसलो 33 वर्सां पूण संवसाराचो न्हय जाल्लो. तो ह्या संवसारांत हेरां सयन जियेल्लो पूण ह्या संवसाराक तो लाभ दिवंक नातिल्लो. कसलेंच वायट ताणें करूंक ना. कितेंच बुरशें ताणें उलोवंक ना. कसलेंच मेळ्ळेपण ताजें थंय दिसून येवंक ना. नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र काळज आसूं खातावीन पातकावीन कसलोच दोश नातिल्लो तो. आयब नातलेली शेळी तो. पाता करिनातलो देव तो. कुडीन मतीं काळजांत आत्म्यान पवित्रपण सांबाळलेलो देवाचो पूत तो. ताच्या सेवेंत रावन ताच्या एकवटांत आसून बरें आदारूंक तो तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता. जसो म्हजो सर्गीचो बाप सर बरो तुमी जायजे सर बरें म्हणटा तो. देखून बरें आदारूंक बरी जिणी जियोंक
उजवाडाची कामां करूंक तुवें आनी हांवें आमी सदांच उजवाडांत आसचें आनी उजवाडांत थंय चलचें गरजेचें. आतां उजवाड जावन आसा जेस म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणालो जेस. आज तो जिविताचो उजवाड करून आमी जियेसय आनी आमचो उजवाड सगळ्यांक दिसचे बरें दिवटोनर दवरलेलो आसा. आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तांणी सर्गीच्या बापाक महिमा दिसी. उजवाडाच्यो करण्यो संवसारी मनीस काळोखाक आशेता. संवसारी मनीस काळोखांत रावंक कुशी व्हरता. संवसारी मनीस काळोख पडटाना संवसार असो जाता. रातभर कितें घडटा म्हणल्यार आमी जाणा. देखून तुजी आनी म्हजी आमची कामां दिसा उजवाडाक जिवनच्या मनशां बरी जाय म्हणटा देवाचे उतर. काळोखाच्या कामाक फाट करा म्हणटा सांत पावल रोमाघरां बरोवन. आनी नितीची झुजांका वचन आसा म्हणटा. देखून आज तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत जावं दी उजवाडाचें. आज तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत जावं दी देवाक मानूं वाल्लें. देवाक मानवून चलतना देवाचो आदार आशिर्वाद करपा तुका आनी म्हाका आमकां सदांच सांगात दिता. तेच करपा आमी मागया जेजुता. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, आनी उतार तुजें परगट करूंक कृपा दी जेजू. सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, आनी उतार तुजें परगट करूंक कृपा दी जेजू. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्टो खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो, म्हजो जेजू सदांच हिरो. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्टो खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो, म्हजो जेजू सदांच हिरो. मोजा बोळ दे, पायांक मोजा त्राण दे, कुडीक मोजा घटाय दे, वरबेन भर म्हाका. हातांक मोजा बोळ दे, पायांक मोजा त्राण दे, कुडीक मोजा घटाय दे, वरबेन भर म्हाका. बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जनवाय दी म्हाका. बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जनवाय दी म्हाका. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्टो खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो, म्हजो जेजू सदांच हिरो. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्टो खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो, म्हजो जेजू सदांच हिरो. मोनान मोजा शांती घाल, काळजान मोजा मैपास घाल,
आत्म्याक म्हज्या पवित्र कर आनी तळकर म्हाका मनांत म्हज्या शांती घाल काळजांत म्हज्या मायपास घाल आत्म्याक म्हज्या पवित्र कर आनी तळकर म्हाका भक्तीपोनी जियोंक म्हाका बेसाव दी जेजू आनी विश्वासपोनी पाटलाव करूंक कुर्बा दी जेजू भक्तीपोनी जियोंक म्हाका बेसाव दी जेजू आनी विश्वासपोनी पाटलाव करूंक कुर्बा दी जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदां स्थिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदां स्थिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदां स्थिरो आज मनीस कित्याक वायट आदारता कित्याक म्हळ्यार मनीस आज देवाक वळखना देखून देखून देव भिरांत तांचे थंय ना देखून देवाक कितें मानूं आतां तें केल्ल्या वरवीं देवान बासयलेलें जिवीत आमकां लाभता म्हणली समजूनी मनशाक ना देखून जेजून म्हळां सदां तुमी सर्गीचे राज सर वस्तू हांव तुमकां दितलो म्हणून आज मनशाक सर वस्तू म्हळ्यार केवळ कुडीक संबंद जाल्ल्यो वस्तू म्हण चिंतून आज कुडीक दादोशी करूंक मनीस जियेता कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पंगोरचें खंयसर कसल्या बिडारांत रावचें आनी कशें संवसारांत भोंवून सूख भोगचें कुडीची दादोसकाय दोळ्यांची पुस्तलावणी कान खुशी करता तें उलोवणें जिबेची रूस क्षणीक सुख हें संवसाराक संबंद जाल्लें पण सदां काळ उरता तसली बाळटा तशें शांती समाधान सर्गीन तावन येता देखून जेजून आपल्या शिसांक सांगलें तुमचो कोणी द्वेश करता जाल्यार तुमच्या वनी पयलें तांणी म्हजो द्वेश केला तुमी म्हजे शिस्त देखून तुमचोय ते द्वेश करतले कित्याक हांव संवसारांत आसलो वय संवसाराचो न्हय जाल्लो आनी संवसाराक चिटकोन लाभदोन जियोंक ना देखून म्हजो तांणी द्वेश केलो हांव संवसाराचो म्हणजे तांचो इश्ट जावंक ना देखून तांच्या खुशे प्रमाणे जियोंक ना देखून तांच्या सांगाता बसोन तांणी केल्ल्या बरी करूंक ना देखून म्हजो तांणी द्वेश केलो मात्र म्हजे हर एक उतार तांकां अडकळ तांची खुशी करूंक तांकां जाय जाल्यार बरी जियोंक देखून म्हजो तांणी द्वेश केलो देखून जेजून आपल्या शिसांक धैर्य दिलें म्हजे पासत म्हज्या राजा पासत तुमकां कितें वायट आयकोंक मेळ्ळां जाल्यार ह्या तुमचे विरोध कोणी घडपां करती जाल्यार तुमची निंदा उलयती जाल्यार हें सगळें तुमकां सोसूंक मेळ्ळां जाल्यार तुमी भागी म्हणालो जेस मात्र संतोश पावा म्हणालो हें आयकोंक मेळटा देखून संवसारांत जिवन आसतना हें सगळें आयकोंक मेळटा जाल्यार तुमी संतोश पावा उल्हास पावा कित्याक सर्गीच्या राजांत तुमकां तयार केलां तें जेवण सेवंक ताच्या महिमेंत भागीदार जावंक आनी बापा पुता पवित्र आत्म्याचे सवें जियोंक आसा देखून संतोष पावा म्हणालो जेस कित्याक आमची दिश्ट सर्गीच्या राजाचेर न्ही ह्या संवसाराचेर सर्गींची ग्रेस काय आपणावंक ताणें आमकां उलो दिला सर्गींची ग्रेस काय कितें आसा सदां काळ उरची बालची ती शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळूत उर्बा उमेद खुरपात
आणि सर्वांगी मोगा माई पासून जीवनचे ते जिवीत आज जेजू वळखल्या शिसामध्ये ते जिवीत तो एकवट तो मोग तो माईपास सोड ते बक्षाने सगळे आम्ही पळयता भावार्थ्यांचो मेळ एका मनाचो जाल्लो ते आमी पळयता एकामेका गरजान पावचे आमी पळयता मात न्ही आसलो संतोष वांटून घेवचे आमी पळयता निस्वार्थ सेवा आमी पळयता खरो त्याग सॅक्रिफायस आमी पळयता म्हाका उणें जाल्यार वणी आनी एकल्याक मेळोवन दी म्हणल्यार चिंता आमी पळयता म्हजे मारिपात आनी एकल्याक जिवीत लाभ म्हणलें चिंता आमी पळयता हें सगळें तुका म्हाका आमकां करूंक साध्य जाता जर तर आमी संवसारांत मेकळे जाता अलग जाता विंगड जाता तर मात्र आनी सोम्यासो एकवटता तर मात्र तेच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जियोंक जेजू उलो दिता देखून संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच पूण धैर्य घेया संवसाराचेर हांवें जैत व्हेलां आनी तुमी म्हज्या सवाय रावल्यार तुमी जैत व्हरूंक शकतात म्हणटा जेस भागी तुमी म्हजे भागी रावोंक विसलां तुमकां म्हजे संगी जिवीत आसा राखोन तुमकां म्हजे लागीं येयात तुमी धांवन वेगी जेचे आपण स्वीकार करया ताजे एकवटांत रावया आनी सदांच ताका विश्वासे रावून ताची सेवा करया आनी गावया मुझे पागी रावोंक विसला मुझे संगी जिवीत आसा मुझे लागी येया तुमी धांवन वेगी भागी तुमी मुझे पागी रावोंक विसला मुझे संगी जिवीत आसा मुझे लागी येया तुमी धांवन वेगी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करूं तुमकां सर्गी राजा गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करूं तुमकां सर्गी राजा गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा साधी बोळी करता तुमकां म्हजी भुरगीं देता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा म्हजी तुमी भागी तुमी साधी बोळी करता तुमकां म्हजी भुरगीं देता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा म्हजी तुमी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करूं तुमकां सर्गी राजा गोपान म्हज्या सदां
सुखास संतोष पावा उल्लास पावा तयरास करो तुमका सर्गी राजा गोपान मोजा सदास तुमका सुखास तुम्ही दुर्बोळी भागी तुम्ही निर्मोळी भागी तुम्ही दयाळी लाभता तुमका दया मुजी भागी तुम्ही दुर्बोळी भागी तुम्ही निर्मोळी भागे तुम्ही दयाळी लाभता तुमका दया मुजी संतोष पावा उल्लास पावा तयरास करो तुमका सर्गी राजा गोपान मोजा सदास तुमका सुखास संतोष पावा उल्लास पावा तयरास करो तुमका सर्गी राजा गोपान मोजा सदास तुमका सुखास खाते अकमान निंदा सोसों तुमका मिलता तेदना गडपाखरो उलैताना भागे तुम्ही मौजी पर्ज मुझे खाते अकमान निंदा सोसों तुमका मिलता तेदना गडपाखरो ओलैताना भागे तुम्ही मोजी पर्ज संतोष पावा उल्लास पावा तयरास करो तुमका सर्गी राजा गोपान मोजा सदास तुमका सुखास संतोष पावा उल्लास पावा तयरास करो तुमका सर्गी राजा गोपान मोजा सदास तुमका सुखास पासो वावर्तना नीति पासो जियेतना बर्गी मोजी देखून तुम्ही सर्गारासा सासनिक जीनी शांती पासो वावर्तना नीति पासो जियेतना बर्गी मोजी देखून तुम्ही सर्गारासा
संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमकां सर्गी राजा गोपान मोज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमकां सर्गी राजा गोपान मोज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा. आज सम्याच्या एकवटांत आसलो पावल तिमोथी तशेंच हेर शिस सदांच उजवाडाक साक्ष जावन जियेले. जावंक पुरो तिमोथी ताच्या कुटुंबांत आवय एक जुदेव बावार्थीन आनी बापूय एक ग्रेक. पण जेजूक वळख काडल्या नंतर जेजूचो पाटलाव केल्या नंतर तो हेरांकी जेजूची वळख दिवन ताची शिस्त करता. त्या वेळा ह्या संवसारा संबंद जाले खंयचेंच लेखाक येना. तुजी जात तुजी कूळ तुजो धर्म तुजी भास हें सगळें लेखाक येना. बदलाक आमी जेजू थंय एक जाता. जेजूच्या एकवटांत आमी सदांच एक जाता. ह्या संवसाराक आशय नासतना ह्या संवसाराक लाभदान नासतना आनी तेन्ना संवसाराचे कोण आसा ते आमकां स्वागत करिनात. जावंक पुरो तशेंच जालें पावलाक आनी तिमोथीक. खंयसर तांकां स्वागत केलो त्या जाग्यार ते देवाचे उतर धैर्यान प्रगट करतात. देर्बेंत लिस्त्रांत इकोनियांत थंयसर तांकां स्वागत केलो. पूण जायत्या गांवांत तांकां स्वागत मेळोंक ना. देखून आमी आयकलें आज मिसिया म्हणल्या गांवांत बिथिनिया म्हणल्या प्रांतांत ते प्रवेश जाल्ल्या वेळार तांकां थंयच्या लोकांनी स्वागत करूंक ना. तशेंच त्रोआसांत आनी जायत्या हेर गांवांनी तांकां स्वागत करूंक ना. आनी ते गेल्ल्या वेळार पवित्र आत्मो तांकां रावूंक सोडिना थंय. कित्याक थंयचो लोक संवसारी मनीस. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत हें तुका आनी म्हाका आमकां कळच. खंयसर तो पवित्र आत्मा तुका सांगता ना वचोंक नुसो रावोंक नुसो आसोंक नुसो तांची सळळ तुका नाका म्हूण दाखोवन दिता. थंय तावन तुवें आनी हांवें आमी पयस सरास. आनी कशें पावलाक एका दर्शनांत एक मासेदोनियागार ताका दर्शनांत दिसता आनी ताका आपयता येवन आमकां कुमो कर म्हणटा. आनी थंयसर पवित्र आत्मो पावलाक आपोवन व्हरता. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत तसो पवित्र आत्मा आमकां कोणाक खंयच्या गरजेंत केन्ना पावा जाय तें आमकां दाखोवन दिता. आनी तसो पवित्र आत्मो संवसारी मनशांत तुवें आनी हांवें आमी कशें आलाक जाय म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता. जायते फावटी पावलान सत्राय दिल्ली आसा. तांचे तोंड अलग रावा सैतानाचे पक्षेचे ते देखून आमच्या जिवितांत जेन्ना कोण सैतानाची कामां करता म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्मा दाखोवन दिता तांचे तोंड आमी अलग जायचे पयस रावाजे. आनी त्या वेळार मात्र आमी त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक शकता उजवाडाची कामां करूंक शकता. नाजाल्यार तांच्या सांगाता मेळोन आमी परत संवसाराची जाता. संवसाराची जाल्ल्या वेळार सर तरेची आशा आमचे थंय उपजाता. कळमेत नातलेली आशा तुजे ते म्हणजे ते आमचे थंय उपजाता. देखून ह्या संवसारांत लोक
संवसाराच्या जानवांक गिरेस्कायक दुडवाक आस्तीक मात्र न्ही हो संवसार भोवूंक संवसारान नांव जोडूंक पदवी गद्दी आपणावंक हेरांचेर जुलम चलोवंक हेरांक आपणाचे गुलाम करूंक संवसारी लोक जायतो आज दीस रात वावुरता पण सोम्याच्या सेवेंत आसल्यांक तशें न्ही एका मनाची एका काळजाची सोमेस्त सोम्या सोमे एक जावन एका कुटुंबाच्या सांद्या बरी जियोंक देवान तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश करून दिला देखून आमचें तेणें आसलें कालतेपण बळेपण सदेपण मनशापण देवासपण आनी वाडो आनी सडो आनी ह्या संवसाराक पयर करून कितें सांपल रोमाघरांक बरोवन सांगता न्ही संवसाराचे साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं ह्यो संवसारा पळोवन आमी जिणी बदलूंचे न्ही जेजूक पळोवन जेजूचे उतार आयकून आमी जेजूक मानूं आता तसली जिणी आपणावची हेंच करूंक आमी कशी वरया ह्या फुडां संवसाराक आशय नासतना जे कितें देवाक मानूं आता तेंच करून बऱ्या जिविताची वाट आमी धरया आनी गावया आशय नाका तूं संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो राजवडकी पदवी अधिकार तुका म्हाका आमकां नाका आस्त बदीक दिर्वें गिरेस्काय ह्या संवसारांत सोदी नाका संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो राजवडकी पदवी तुका नाका राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिर्वें सोदी नाका आस्पदीक दिर्वें सोदी नाका पाट कर संवसाराक पाट पयस कर देव सारा पयस लागीसर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय लागींसर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक मुखार समळ्ळें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येतना कांय घडलें ना खालीच हातांनी आयल्या आमी खालीच हातांनी आयल्या आमी उरूंक कांय ना आमचे संगी उरूंक कांय ना
सर देवा तोय सर्गीच्या बापा तोय सासनाच्या जिविताक मुखारसा सासनाच्या जिविताक मुखारस कूड आमची जाता धूळ माती तर कित्याक जळटात फोंडार वाती गोड आमची जाता दोळ माती तर कित्याक जळटात पोंडार माती मेल्या उपरांत कोण पावती मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या कोण राखती आत्म्याक तुझ्या कोण राखती पाठ कर संसारात पाठ पयस कर दिवसारात पयस लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय लागे सर देवा तय सर्गीच्या बापा तय सासनाच्या जिविताक मुखारसा सासनाच्या जिविताक मुखारस सासनाच्या जिविताक मुखारसा सासनाच्या जिविताक मुखारसा सगळे आमी जेजू मुखार बेगाल्या आमकां आमी जेजूक संपूर्ण तरेन भेटोवया तुजो हो मोग करता जेजू वय तूं म्हजो धनी देखून तूं म्हजो सोमी देखून तूं म्हजो मेस्त्री देखून तुका तुवें संवसारांत विंगड कर आमकांय विंगड केलां देखून तुज्या सांगात रावूंक कशी व्हरता तुजो पाटलाव करूंक कशी व्हरता तुज्या पांयां तळा सदांच आसूंक रावूंक कशी व्हरता म्हणून ह्या घडी आमकां आमी जेजूक समर्पण करया जिनभर ताच्या सोम्या रावया ताच्या एकवटान जियेवया तो कितें सांगता तेंच करूंक कशी व्हरया ताका धैर्यान परगट करया ताजें रास बांदूंक आमकां दिल्या देण्या मुखांत मात्र न्ही आमचेर केल्या आशिर्वादा मुखांत कितलें साध्य जाता तितलें साध्य आमी आमकां ताच्या सेवे खातीर समर्पण करया आनी गावया तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां सदा तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाक जेजून विंगड करून ताच्या
हिंडान दवरला त्या सहज शेळयांचेर हांगा आयलेल्यांचेर कुशी भरतल्यांचेर आनी देवाचे उतर आयकून सोम्याक मेस्त्री धनी म्हूण स्वीकार केल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. जेजू पुतवेदार ताचो अधिकार सर्ग संसारात सदा सर्वदा. जेजू पुतवेदार ताचो अधिकार सर्ग संसारात सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्योदय सोता तारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्योदय सोता तारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यानाने मागण्यान मान आणि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. ध्यानाने मागण्यान मान आणि गौरव दिव्य सदा